Psalm chapter 80 verse 7. दळपराच्या सरेस्पर आमकां परतून वयर काड. तुज्या मुखां बळस पडझळ आमचेर फंकोवन दी आनी आमकां चडवण मेळटली. Psalm chapter 85 verse 7. तुजो विश्वासी मोग आमकां दाखय. सरेस्परा आनी तुजी चडवण आमकां लाभय. Jeremiah chapter 32 verse 27. हांव सरेस्पर सगळ्या मनशां पळसो देव, म्हाका कितें असाध्य. Luke chapter 1 verse 37. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. Psalm chapter 86 verse 7. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारतां, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. John chapter 16 verse 13. सताचो पयतत्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक पावयतलो. तो आपलेच तेकी कांयच उलोवचो ना, आपणें आयकल्लेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुडें घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां कळयतलो. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बळ, कश्टा कादाच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Psalm chapter 107 verse 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. Psalm chapter 109 verse 26. पाव म्हाका सरेस्परा म्हज्या देवा, तुज्या विश्वासी मोगान म्हाका निवार. Psalm chapter 108 verse 13. देवाचो वय आमी जोईत जोडतेल्या, आमच्या दुस्मानाक तो पांयांतळा मोस्तितलो. Psalm chapter 109 verse 28. ती शिराप घाल्यार घालूं, पूण तूं आशीर्वाद घालतलोय. म्हज्या आंगार पडटल्यांक लजेक घाल, पूण तुज्यो सेवक संतोष भोगूं. Genesis chapter 12 verse 2. हांव तुजे तावन एक व्हड पर्जा उपसयतलो, तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो, आनी तूं जातलो एक आशीर्वाद.